बागेवन करसाची करवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवी आमेन. सत म्हणटा देवाक, सर पदवेदरा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो, अवकार मरयेतां जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंय तो जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुसबी करूंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकता, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवानपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन. नमान बरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान बरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान बरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदीं तशींच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अती मोगाच्या पुताची, आमच्या सौम्य आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी दिवपूण, आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या बरेपणा बसत. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आमारा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अती मोगाच्या पुताची, आमच्या सौम्य आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी दिवपूण, आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या बरेपणा बसत. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर.
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बाप्पा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्य आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपूण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या बारीकपणा बसत. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बाप्पा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्य आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपूण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या बारीकपणा बसत. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बाप्पा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्य आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपूण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या बारीकपणा बसत. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हारा आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. देवाची काकुळत जोडूंक मागणे. दयाळा देवा, तूं एकलोच बरो. तुजे काकुळतीन हांव धांवून येता. हांव किरकोळ, हांवें सुखी केल्यात, पूण तूं काकुळतीचो देव. देखून तुजे काकुळतीचेर हांव बरो वचतां. कित्याक तुजे काकुळतीचेर पातयेल्लो आत्मो निराशी जालो म्हणलें युगांत हांवें आयकल्लें ना. भुमी अंतरळ तें नेणा. एका कुळतीच्या देवा, तुवें मात्र म्हाका नितीवन करयेन आनी तुज्या काकुळतीवन काळजांतय हांव येतना. तूं म्हाका केदींच तिरस्कार करिचो नाय. कित्याक केद्या वडपातक्यांकी त्या काकुळतीवन काळजान केदींच काकुळतू इन्कार केल्ली ना. अंतरळ आनी भुमी सरल्यारी तुजेर पातयेवन आयिल्ल्या आत्म्याक वडे काकुळतीन वेंगचें तूं रावोचो नाय. तितली अपरिमीत तुजी काकूळ, तिका गड ना, तिका शर्त ना. हे मोगाळा जेजू, पातकान एकसुरें जाल्ल्या म्हज्या काळजाचो तूं इश्ट. तूं म्हजो सर्ग, तूं म्हजी शांती, तूं म्हजी बाचावी. म्हज्या कश्टां आंकांतांनी आनी दुबावांनी तूंच म्हजें शांत समाधान. म्हजे जिणयेची वाट उजवाडावचें गिर्ण तंच. एकसुऱ्या आत्म्याक तूंच सर्वस्व. जेजू, म्हज्या आत्म्याचें मोनेपण तुका समजता. तूं म्हजी अस्खदकाय जाणा जाल्लो श्रेश्ठ येजाक. तूं बरो आनी प्रवीण वॉयस. हांव कश्टान सांपडनाशें तूंच म्हाका राखताय, बजयताय आनी गूण करताय. जेजू, तुका अर्गां आनी होगलाप जावं ससनाच्या ससनाक. आमेन.